पुढे एक तरी बॅड वातावरण जाल्लें आसा गोंयान अशें पडटलें अमूल मार्केटिंग सागर नायक तो आमचो ल्हानपणाचो फ्रेंड आमी वांगडा खेळपी आमी रावतले हांगा आनी तो बिजनेसमॅन तो जाल्यार काल राती 3 सुमार येवन प्लॅनिंग केली कशी केली कितें खबर ना आनी तेच्या घरान वचून भितर वचून डेक्युटी करप ताका मारहाण करप तेच्या मिसेसीक मारप तेच्या चलयेक मारप आनी तेजें सामान विसरलेलें आमी सकाळीं येवन फोन केल्यार तेची बॅडीन मागीर तेचे ते कबटांतलें सामान काडून आनी इतलो टायम तेंच्यांनी तेंची चोरी कॅश आनी गोल्ड घेवन गेल्या हे अशें कितें चल्लां ह्या गोंयान हालींच पयलें आसतलें तुमी की सालिगांव डबर मर्डर जाल्लो मागीर तुमी पोंडा तुमी पयलें आसतली थिंगा शुटींग जाली थंय तुमी आनी डेकोल्टी तुमी म्हापसा मागीर आमचे म्हापसा जाली पोंडा जाली आनी प्लस एटलिस्ट दोनापावली जाली आनी ते व्हडल्या लोकांचेर जाले डॉक्टराची मागीर कोण आमचे बिजनेसमॅनाचेर अजून ते ट्रेस जावंक ना जाल्यार चल्ला कितें लॉ अँड ऑर्डर टोटली कोलॅप्स जाल्ले आसा लोक फियरफूल जाल्ले लोकांक भिरांत दिसता हांगा डेकोटी जाता मर्डरूय जाता मारहाणी जाता हांगासर रेपूय जाता आनी गँग वॉरूय जाता पेंजीम आसल्या पुलीस स्टेशनाचेर गँग वॉर जाल्ले तुमी पयला आसतना तेजेर कितें गव्हर्मेंट कितें चल्लां एडमिनिस्ट्रेशन फेलियर जाल्लें आसा चीफ मिनिस्टरान टोटल रिजायन दिवंक जाय तिणें हँड ओवर करूंक जाय गव्हर्नराक की बाबा आपल्या कडेन जायना म्हणून ते चीफ मिनिस्टराची पॉलिटिकली ती भाशा कितें उलयता ती लोकांक आतां फियरफूल जाल्ली आसा ह्याच बिल्डिंगे फाटल्यान मदीं एक मर्डर जाल्लें एक महिलाची चेन स्नॅचिंग आनी तिका मर्डर केल्ली हालींच ह्या दिसांनी जाल्यार CID डिपार्टमेंट इंटेलिजन्स डिपार्टमेंट खंय न्हिदलेलें आसा जाल्यार गव्हर्मेंट दीस बॉदर हिंगा लोकांची परिस्थिती बिगड जाल्या आयज गोल्डाचो रेट खंय पावल्या लोक आयज भिले सगळे गोल्ड इन्फ्लेशन जाल्लेलें आसा लॉ अँड ऑर्डर जॉब फॉर केसाची आज ती केस वयर चलिल्ली आसा जाल्यार गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेशन करना FIR फायल करना इन्व्हेस्टिगेशन प्रॉपर करना म्हणून लोक टोटली भिलेले आसा आनी हे चळवळ लोकांनी टोटल लोक सांगता की आमी आतां फाल्यां कशें न्हिदपाचें लोक म्हणटा आमची न्हीद उरलेली आसा म्हणटा आमी कसलो बिजनेस करपाची आमी आमच्या भुरग्यांक आमच्या बायलांक भायर कशें धाडूंक शकता जाल्यार गव्हर्मेंट टोटल फेलियर आसा आतां एक कावन्सिलरान सांगलें की आपण हांगासरली कावन्सिलर डेकोटी आमी फर्स्ट टायम पयलीं म्हणटा ती हेच्या पयलीं जालें हेच्या पयलीं गव्हर्मेंट कोणाक जालो काँग्रेसीचो आयज BJPचो गव्हर्मेंट आहा आनी तुमकां खबर आहा BJPची डबल इंजीन ट्रिबल इंजीन BJP गव्हर्मेंट आसतना जाल्यार टोटल फेलियर जाल्यार तुमी हेचेर विचार कितें करूं शकता दुसरो सांगता की लोकांच्या हातीन दिवपाक जाय तांकां धरून जाल्यार पुलीस फेल पुलिसां कडेन जायना मदीं पुलिसांचेर मारहाण केल्ली आसा आनी पुलिसांनी ती बीट केली स्टार्ट केली मागीर पेट्रोलिंग स्टार्ट केलें आनी परत बंद केलें हिंगा पॉलिटिकल इंटरफिरन्स आसा अशें दिसता पॉलिटिकल लिडर ह्या पुलिसांचेर दबाव हाडटा म्हणून पुलिसांनी सेपरेट इन्क्वायरी करची इन्व्हेस्टिगेशन इंडिपेंडंट करचें ते म्हाका दिसता खंय तरी इनवॉल्व जाता पॉलिटिकल लिडर आनी तेच्या खातीर हांगासर लॉ अँड ऑर्डर टोटल कोलॅप्स जाल्ला आमी रिक्वेस्ट करता लोकां कडेन की तुमी सावध रावा आनी ह्या फुडें चिंतून रावा तुमी आनी टोटली गव्हर्मेंट चीफ मिनिस्टरा कडेन सांगता आमी
चीफ मिनिस्टर हॅज फेल्ड हिमसेल्फ, हिज एडमिनिस्ट्रेशन इज फेल्ड, लॉ अँड ऑर्डर इज फेल्ड. पुलिसांनी केअरफूल रावपाची गरज आसा आनी तुमचेरूच फाल्यां तुमचेर उलटे येतले. म्हणून म्हाका ह्या टोटल गव्हर्नरान म्हाका दिसता हे गव्हर्नमेंट सस्पेंड करपाची गरज आसा आनी गव्हर्नरान टेक ओवर प्रेसिडेंट लावपाची इमिजिएट एक्शन जावपाची अशें म्हाका दिसता. जी आहेत आमच्या मुरगांव बायणा वाठारांत जी आहेत ही डकैती जी घडलेली आसा, जे आमचे सागर नायक म्हणटा तो बरोसो बिझनसमॅन, तेज्या वांगडा रातचे जे मारण तेजे फॅमिली वांगडा जाल्लेलो आनी तेजे घरातले सोने म्हणटा कॅश म्हणटा ते चोरांनी हेल्लेले आसा. हेजेर म्हाजो ठाम निशेध आसा की हेंच्यांनी पुलिसान बेगीनच्या बेगीन हेजेर कितें तरी कारवाई करची आनी ते बेगीन ते चोरांक हाडून तेंच्या हितून कस्टडीन बेगीन घालचे आनी लोकांक हितून हे करपाचें फियरलेस करपाचें. कित्याक लोकांक आतां भंय पडलेलो आसा. लोक जे भायर भोंवता घरान आसलेल्यांकूय भंय आहा आनी जे भायर आहा तेंकांय भंय आहा. आनी डॉक्टर जो आमचो CM आहा जो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तेजे कडेन एक तो सांगीत आसता लोकांक की भिवपाची गरज ना, पण आतां खऱ्यांनी लोकांक भिवपाची गरज आहा की आतां लोकांक घरान सुद्दां येवन लोक मारपाक लागलेले आसा आनी तेंचे पयशे व्हरपाक लागलेले आसा. देव बरें करूं. We are working on. Give us some time. We'll work. No, but ma'am, previous 2 cases there is definitely no clue. In those cases also we've identified the suspects. The accused have been identified in those two also, and in this case also we're working. It is very preliminary stage. I know. But we are doing our best to work it out, and we will do it. I'm taking it as a challenge. चामुंडी बिल्डिंग आसा आमच्या बायणा वाठारांत. एक्चुअली खूब वायट गजाल आनी भयानक गजाल खंय तरी आमच्या वास्को शहरांत जाल्लेली आसा. म्हाका वायट दिसता की जे पर्यंत म्हापसा जालें, कलंगूट जालें आनी आतां वास्कोन टायम बरो आसलो म्हणून म्हाका दिसता सागर आमचो नायक हांचो जीव वाचलो म्हणटा. आनी ते चेडू जे भशेन चेडवान बापायक प्रोटेक्ट केलें, बापाच्या तकलेर कितलेशे वार केले आनी जेन्ना व्हडलो वार करतना तेणी आपलो हात घालून आनी आपलो हात डॅमेज करून घेतला त्या चेडवान. खरेंच तेका लागून खंय तरी बापूय सेफ आसा. इतलें करून सुद्दां जे जे जालां तेका ते भायर येवन सगळे फ्लॅट्स आसलेले हांगा बिल्डिंगेन म्हाका दिसता 25-30 फ्लॅटां आसलेलीं आनी प्रत्येक फ्लॅटार वचून तेणी विंडोतल्यान जम्प करून प्रत्येक लोकांक जागृत करून लोकांक हेल्पाक आपयले आनी खंय तरी तेंकां आमच्या हॉस्पिटलान व्हेले. म्हाका वायट दिसता की जेन्ना आमच्या हांगासर हेल्थान तेंकां शिफ्ट केले GMCन आनी GMCन ओके म्हणून परत हाडलो, परत तेका खंय तरी आनी नजोवंक जालें. म्हाका दिसता हांगासर खंय तरी आमचें हेल्थूय डिपार्टमेंट खंय तरी रॉंग करता. इतली व्हडली केस जाल्या, इतलें मारहाण जाला तरी सुद्दां डिस्चार्ज दिता आनी तुमी धाडटा आनी खंय तरी आतां परत तेजें नजोवंक जाला आनी खंय तरी तेका परत एडमीट केला. हें तरी खंय म्हाका दिसता खंय तरी हें रॉंग जाता. गोंयान खंय तरी लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाला. आयज जे आमच्या 15 वर्साचे ते बाय जे म्हाका बरें दिसता की तेजेर बाबड्यात काय अन्याय जावंक ना. खंय तरी मॉलेस्टेशन रेप जाल्ल्या खंय तरी आमी आयज हांगा म्हाका दिसता आमकां नाका जाल्लेले वास्को रावपाक. तरी सुद्दां आमचो गव्हर्नमेंट फेल्युअर जाता तेजे दोळे उगडाना अजून. इतल्यो केसी जाल्या दिन दाडे म्हणटा. कित्याक सांग दोनांक ह्या बिल्डिंगेक CC कॅमेरा आसात, सगळे कडेन कंपाऊंड वॉल आसा, कंपाऊंडेड आसा. बरी बिल्डिंग इतली बिल्डिंग आसून सुद्दां सगळे बरे लोक आसा आनी हो इन्सिडंट जावप म्हटल्यार खंय तरी लोकांचेर गव्हर्नमेंटाचो कंट्रोल ना. जे ड्रग्स पिवन येता, जे सोरो पिवन येता, जे 8 जाण डॅरिंग करून रातचे 2 हे बिल्डिंगेन भितर सरता आनी अटॅक करता. म्हाका दिसता खंय तरी टोटल फेल्युअर. हे म्हाका हांगासर उलोवपाक लज दिसता की लोकांक अशें उलोवन दाखोवंक जाता की कितें कितें जाता हांगासर. म्हाका दिसता ही फॅमिली हांव मागता दाम बाबाचो आशिर्वाद आसलो म्हणून खंय तरी तेंकां ते बरे बिझनसमॅन. हांव तेंच्या रिलेशनान म्हटल्यार हांवूय बिझनसमॅन कितलीशी म्हाका दिसता 25-30 वर्सां आमी ट्रान्झॅक्शन केला एज अ बिझनसमॅन आनी खरेंच एक नामवंत बिझनसमॅन म्हणून तेंकां वळखले जातात. आनी जे लुकसाण जालें हांव म्हणटा खूब येला जे आतां पळय हालींच दिवाळी जाल्या खुबशे भांगार तेंचे आसले, कॅश आसलेले, ती कॅश भांगार परत येता. पूण जेन्ना हे लायफ एकूच चली तेका सपोज वायट बरें जाल्लें जाल्यार कोण जबाबदार आसलेलो? कोण जबाबदार आसलेलो हेका? प्रमोद सावंत साहेब जागो जा. तूं न्हिदला. हांव मागता तुजे कडेन जागो जा. तूं डिटेक्ट करूंक शकना. बॅक टू बॅक 3 केसी जाल्या म्हापसा, दोनापोल आनी आतां वास्को. आमी सोसून घेवचे ना. आनी तुवें कितें तरी करपाक जाय. जायना जाल्यार दुसरो कोण सेकंड नंबर आहा तेका तें पोझिशन दी आनी हे सेफ दवर. गोंय आमचें सुंदर. म्हाका दिसता सेफ दवरपाची गरज आसा. चामुंडी फॅमिली
खरोखर ते संकल्पना सांगलेले ती एक नामवंत फॅमिली आसा आणि हो जो सागर म्हणटा प्लस तेजी मिसीस अशी डाऊन टू अर्थ आयज आमी अमूल म्हणून ताका वळखले जाता आणि हांगा सगळे जाण अमूल म्हणटा सगळे फामाद आसा आयज सकाळीच जेन्ना खबर कळ्ळी जेन्ना जे इन्सिडंट जेन्ना सकाळी आमी पावले हांगा आमी येयल्लो हांगा एक 9 म्हटल्यार पावले म्हाका लेट खबर कळ्ळी म्हणून पुलीस म्हाका दिसता सकाळचे 3:30 पासून हांगा आसा आनी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा ही जी संकल्पना सांगल्या पळय ती एक जी गजाल जाल्या पळय ती आख्ख्या म्हाका दिसता आमच्या वाठारांत केन्नाच पळोवंक नासलेली आमी रिसेंटली आमी आयकलेली म्हापसा एक इन्सिडंट सेम जाल्लेले अशेंच एक फॅमिलीक घर धरून बांदून तांकां मारण करून ताच्या घरांतसून भांगरांनी पयशे घेवन गेलेले सेम वे आयज हांगा जाल्लेली आसा सो म्हाका दिसता हे जे जाता पळय खंय खंय रॉंग जाता आमी म्हाका विश्वास आसा पूर्ण विश्वास जशें सकाळी 2:30 ती केस जाली आनी 3:30 म्हणटा पुलिसांनी आपले इन्व्हेस्टिगेशन चालू केल्लेलें आसा म्हाका खात्री आसा की पुलीस हेचे शोध धरतलेच पूण तेका जे जेन्ना आमकां ते कोण मेळटले कल्पीट जेन्ना मेळटले पळय तांकां योग्य दिशेन तांकां शिक्षा दिवपाक जाय तांकां लोकां मेळून सोडपाक जाय अशें म्हाका दिसता लोकां मेळून सोडपाक जाय तेंचे कितें आहा ते लोकूच जनता करून दाखयतले म्हाका दिसता तांकां बरे भशेन समज धरले जाल्यार तांकां प्रिजन दिवन तांकां बरे भशेन आनी जे बेलीचेर मागीर सुट्टा तशें जावपाक जायना समज गावले जाल्यार तांकां म्हाका भायल्या वाठारांतल्या लोकांच्या मदीं तांकां सोडपाक जाय तेंची हालत तांकां लोकूच करून दितले तांकां शिक्षा तसली मेळपाक जाय कित्याक जशें ते पोवन शिकता पळय तशें तेजे मिसीस जी आसा सागराची मिसीस आसा एकदम भियारलेली आसा तिका उलोवपाक जायना तूं जस्ट इमॅजीन कर स्वता तुमी इमॅजीन करा ते त्या टायमाचे इन्सिडंट कितें जाला आसतले तेजी मानकुली चेडूं आसा ते ब्लॅकमेल करता पयशे दिले जाल्यार आपूण ते चेडवाक व्हरता म्हणटा अशें ताका थ्रेटन करता म्हणजे काय फील जातले आवय बापायक म्हणून तेंच्यांनी दिले त्याच्या भायर ताका मारले रोडान ताका मारलेलो आसा आयज तो तेजे जिवाक मानहानी जाल्लेली आसा ह्या कडेन मागता ते कांय जायना जाल्यार पुरो म्हणून पूण एक आनीक मागता ह्या कडेन की हे जे कल्पीट आहा ते कशे तरी पयशे तांकां धरपाचे आनी लोकां मदीं सोडपाचे एक दुखद इन्सिडंट जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता असो इन्सिडंट आमच्या ह्या एरियेन म्हाका दिसता फर्स्ट टायम जाल्लो आसा की अशी कितें एक गँग रॉबरी जाल्लेली आसा आयज आमच्या बिल्डिंगेन बायणा वाठारांत चामुंडी बिल्डिंगेन आमची सागर नायक फॅमिली आसा आनी ही फॅमिली सागर नायक फॅमिली ही एक वेल नोन फॅमिली एक तेंची व्हडली फॅमिली आसा आनी ती हांगा आमच्या बायणा वाठारांत कितलीशी म्हणजे पोर्चुगीज टायमा वचून ती हांगा रावता आनी तेंचे एक आख्या ह्या सोसायटी भितर एक नांव आसा नायक फॅमिली म्हणटा ती आनी आयज ह्याच बिल्डिंगेचे ह्याच सोसायटीचो तो चेअरमॅनूय आसा सागर नायक आनी आयज तेंच्या घरा कडेन काल राती कडेन सकाळी फुडें 2:30 सुमार एक जे 8 जाण मास्क लावन तोंडाक तेंच्या घरा भितर सरले आनी आख्या त्या फॅमिलीक म्हणल्यार तेंचो जो सागर नायक आसलो तेजे मारहाण केले म्हणल्यार असो ऑलमोस्ट ताका मर्डर करपाच्या परिस्थितीन म्हणल्यार असो ताका मारलो रोडांनी तेजे तकले कडेन 3-4 कडेन ताका मारलो तेज्या मिसिसीक मारलो तेजे धाकटे चेडूं आसलेले त्या चेडवाकूय मारण केले तेंची एक जाणटेली आवय आसली सिनियर सिटीजन तिकावूय मारले अशें सगळ्या फूल फॅमिलीक मारून जे तांकां कितें मेळटा ते सगळे ते लुटून ते फॅमिलीक गेल्लेले आसा फक्त देवाचो इतलो व्हडलो आशिर्वाद आसा कित्याक तो सागर अजुनूय हॉस्पिटलान आसा आतां ताका परत GMCसून ट्रिटमेंट करून ताका चिखले हॉस्पिटलान हाडलेलो आतां परत ताका चिखले हॉस्पिटलानसून GMCन व्हरता कित्याक तो खरोच बरो ना हालींच तेजी बायपास जाल्लेली आसलेली तेज्या हार्टाचो प्रॉब्लम आसल्या कारणान ते ऑपरेशन केल्लेले आसले तेजे ताका स्टंट बसयल्लो आसा सो तेजी ऑलरेडी हेल्थ कंडिशन वायट आसल्या कारणान प्लस हो अटॅक जाल्ल्या प्रमाणे आनी एक सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हणल्यार असो इन्सिडंट आमी केन्ना आयकून नासलो असो एक गँग रॉबरी एक 8 जाण मास्क तोंड धापून अशें फाटल्या वाटेनसून येवन CCTV कॅमेरा अशी आसा बट तेंच्यांनी सगळी स्टडी करून खंयसर CCTV कॅमेरा कवर जायना एरिया त्या एरियेनसून ते भितर येयल्या उपरांत बाकीचे सगळे तेंचे शेजारी आसले तांकां भायरसून किळे घातले तेंच्या फ्लॅटाक आनी हेंचे दार म्हणून किचनानसून ते एंटर जाले म्हणजे हेच्या पयलीं हे घटना घडोवच्या पयलीं म्हाका दिसता तेंच्यांनी खंय तरी हे सगळे सर्वे केल्लेली आनी ते सर्वे करूनच तेंच्यांनी रॉबरी केल्लेली आसा आयज पुलीस सगळे फूल फ्लेज एक्टीव जाल्लेले आसा आमचो PI DYSP SP सगळे जाण DGP सगळ्यां कडेन म्हाजे उलोवप जाल्लेले आसा आनी सगळे जाण फुडें सरोन म्हाका दिसता आयज आतां फॉरेन्सीक लोक येवन सगळे इन्क्वायरी करपाक लागलेले आसा आनी म्हाका दिसता इमिजिएटली आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आतां हांव वचून हे विशयाचेर उलोवपाचो आसा आनी बेगीनचे बेगीन जे कोण कल्प्रीट आसा
जेंच्यांनी रॉबरी केला ती केला, प्लस येदो व्हडलो हल्लो हे नाईक फॅमिलीचेर केल्लो आसा, सागराचेर केल्लो आसा, तो मरता मरता वाचलेलो आसा. बट तरी आसून तो सिरियस आसा. सो देवा कडेन इतलीच प्रार्थना करता तो बेगिना रिकवरी जावची आनी गव्हर्मेंटान आमच्या पुलिसान म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या पुलिसांनी बेगीनच्या बेगीन हे चोरांक हे धरतले आनी हो न्याय म्हणटा तो हे नाईक फॅमिलीक दितले. आज सकाळी आमकां असली दुःखद घटना आयकूंक येयला. हांव ह्या वॉर्डाचे कावन्सिलर आनी वॉर्डाचीच न्हू फूल मर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी फूल मर्मुगांव तालुक्यान आमी असली इन्सिडंट जाल्लो केन्नाच आयकूंक ना. आमी पिक्चरान पळयताले अशे 7-8 लोक येता तोंडाक बांदून आनी रियलिटीन जेन्ना ती सांगताली ती इतली भिल्लुली आसा फूल फॅमिली. हर्षा तिची मिसीस, सागराची मिसीस, ती तर सांगताली आपले मंगळसूत्र सुद्धा ओढून व्हेले म्हणून. सो इतले वेल प्लॅन कसो करून तेंच्यांनी येवन अटॅक केल्लेले आसा. हेज्या फुडें असले इन्सिडंट केन्नाच जावंक जायना म्हणून म्हाका दिसता सीएमान इंटरफियरन्स जावन तशेंच आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाची म्हाका पूर्ण खात्री आसा की बेगीच्या बेगी जे कल्प्रीट आसा ताका धरतले आनी हेज्या फुडें येदो व्हडलो इन्सिडंट कोणाच कडेन घडपाचें न्हू इतलें हे करता. रात को एक इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ है डकैती का. उसमें अभी हम केस रजिस्टर कर रहे हैं और इन्वेस्टिगेशन अभी चल रहा है. ठीक है, वो सब हम लोग वेरीफाई कर रहे हैं. जो हमारा हो सकता है वो हम लोग कर रहे हैं. इंजरीज जो ऑक्यूपेंट थे हाउस के उनको कुछ इंजरीज है, उनका ट्रीटमेंट चल रहा है. सब पैटर्न कुछ सेम है वो मार्क्स अभी कुछ नहीं कहा जा सकता. अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही है. अराउंड 2:30 रात्री सुमार एक 7-8 लोक आशिल्ले पळय ते भितर घुसले. बॅक सायड ग्रील तोडून गेले आनी तांच्या हाताक न्ही रॉड आशिल्ले व्हडले व्हडले आयर्न रॉड आनी व्हडले व्हडले अल्युमिनियम रॉड्स आशिल्ले आनी आमच्या रुमा एंट्री केली तांणी आनी दार फोडले बेडरुमाचे आनीक आमकां एकदम लाठीचार्ज केलो तांणी. मागीर घोवाक सामकें रक्तबंबाळ केलो तांणी पुराय हांगा बिगा मारून पुराय सामकें. आनीक मागीर चलयेक बी मारले थापटांनी लातांनी मारले, म्हाकाय बी उडयलो आनी म्हणपाक लागलो मागीर आवयक बी तिका खाटी वेल्यान सकयल उडयलो आनी ती बाबडी पेशंट पयलीच आनी तिकाय बी हें केलें आनी तिका ती बाबडी बेशूद पडली मागीर. आनी मागीर आमकां कडेन न्ही सगळें हें तिजोरीची चावी मागपाक लागले आनी आमकां म्हणपाक लागले आमकां कॅश दिना तुमकां म्हणपाक लागले चाकू घालून मान उडयता आमकां. आनी मागीर घोवान म्हळ्यार कितें करता म्हळ्यार आपूण दिना जाल्यार की जाय तें कर म्हण मागीर परत लाठीचार्ज करपाक लागले आमकां. ताका रोडान हांगा बरें 4-4 5 रोड मारले आनी लातांनी ताका अशें पोटार बिटार पुराय खूब मारपाक लागले ते. ताका सामकी ब्लिडींग जाली ताका. आमी ताका खूब रिक्वेस्ट केली की बाबा मारनाका तुमकां व्हरा पयस जाल्यार व्हरा तुमी अशें पयशा खातीर कोणाक खून करनाका तुमी. मागीर ताणें पयशे बिशे पुराय केले. चांदीचे आशिल्ली आयदनां आनीक हें आशिल्लें गोल्ड आशिल्लें मागीर खूब इतलें कित्याक दिवाळी आशिल्ली आनी आतां फाल्यां अर्दगाळी वचपाक आशिल्लें म्हण हांवें दवरिल्लें घरा कडेन जाल्यार ते खूब अशें व्हेलें म्हजें. आनी हाताची कांकणां व्हेलीं आनी मुदयो व्हेल्यो म्हगेल्यो आनी देवाचें खूब सामान व्हेलें म्हगेलें चांदीचें. तुमकां चेडवाकूय मारला? आमी सगळ्याक बरयला भरपूर. कितलीं जाण आशिल्लीं? 4 जाण आशिल्लीं. ते भितर 4-5 लोक आशिल्ले आनी आमी 3 दोग आशिल्ले घरा रुमाक. आनी मागीर हांवें कांयच अंदाज लागूंक ना कांयच कळूंक ना. आमकां विचार करपाकूच आमकां टायम मेळुना असो. हे कितें जाला म्हणून बी कळुना आमकां. सर्टन आयले ते सर्टन आयले सारके अडेज आयले आनी 3-5 भितर ते भायर सरले. तांकां सगळें खबर आशिल्लें भितरले लेआउट बी अशें आयकूंक येता की तांकां म्हाका दिसता की ते कोणी तरी वळखीचे सामके आसतले जे कोण आमचे येवपा कित्याक कसो आमगे त्या ग्रील ना म्हूण तांकां खबर आसा अशें जावूं शकता. तुमकां बांदलेले अशें आयकूंक येता? आमकां म्हळ्यार कितें तिजोरी चावी दिली आनी आमी बॉम्ब मारपाक लागले की बाबा बचाव बचाव म्हणपाक लागले कोणी तरी आया वाचया. तेन्ना आमकां तें सगळें तोंडाक हाकाय बांदलें. मागीर घोवा एकदम ब्लिडींग जातालें सामकें तरी तांणी सोडूना आमकां आनीक तोंडा बुचकी मारले अशें. आनी तरी मागीर सोडून न्ही आमी म्हगे चली देरागेर गेली धांवन खिडकींतल्यान उडी मारून आनी झैरा उठयलो आनी मागीर आमी झैराची गाडी घेवन हांगा गेले चिखली हॉस्पिटलान. तुमकां आनी तकलेक मार लागला अशें दिसून येता? म्हाका रोडांनी बरयलें तांणी म्हाका म्हगे चली तकलेक मारिता बुटांनी मारले आमकां एकदम बोळा मारता म्हणून बुटांनी मारले आमकां. लँग्वेज कशी यूज करता?
ते बिहार टायप उलयताले. कितले जाणटे आशिल्लो काय भुरगे भुरगे कशे? ना सामके नेणटे ते अरावंड 23-25 भितर आशिल्ले. मास्क घातलेलो हय तांणी हेल्मेट घाल्ले आनी तोंडाक बांदिल्ले तांणी. मग तुमकां ते कांयच कळूंक ना, डायरेक्ट आयलेन मारपाक लागले. मारपाकूच लागले सगळे, डायरेक्ट मारपाक लागले. जशे सागराची बोर्ड फोडले न्ही, रक्तबंबाळ जालो की आमी कॉलेप्स जाले सारकीच. तुमकां धमकी बी दिली म्हणून आयकता की तुमी पयशे घेवंक ना. नाजाल्यार तुमकां सुरी घालता म्हणपाक लागले.